Cell Academy, Goa's best institute for IIT, JEE, and medical exam preparations for class 8 to 12. State topper for NEET, JEE, BITSAT 2024 are produced by Cell Academy. Admissions are now open for class 8 to 12 at our study centers in Margao, Vasco, and Prudent. Book your seat today. Limited seats available. हें सगळें काडपा खातीर आमी जे हांगासरले लोक जे सगळे जमलेले आसा, तेंच्यांनी परतून हांगासर आंदोलन करपाचें तेंय सांगा. आयज छत्तीसगडाक थंय आमच्या आदिवासी लोकांनी, 10,000 सुमार लोकांनी अशेंच गव्हर्मेंटाचो प्रोजेक्ट येता म्हणून थंयचें फेन्सिंग तोडपाचो प्रयत्न हें केल्लें आसा, काम चालू केल्लें आसा. तशें गोंयानूय आमी करपाचें. तुमी कसलो कसलो आमचो अंत पळयता तेन्ना आमच्या पंचायतीक आमचो सरपंच जो आसा, बाब संदेश शिरोडकार, हेका म्हाजो एक शिटकावणी आसा की लायसनाची फी जवळ जवळ 1.5 करोड ही पंचायती कडेन पडून आसा. कित्याक पडून आसा? आमी ग्रामसभेन सांगिल्लें, जो पर्यंत हे फेन्सिंग करिना, काडिना, जो पर्यंत भितरलें जें कितें डिस्ट्रक्शन केल्लें आसा तें रिस्टोर करिना, तो पर्यंत तेंच्यांनी जी लायसन फी जी भरलेली आसा ती तांकां परत करप ना म्हणून. From today, now we are giving them 10 7 days. 10 days दिता 10 आमी. डेज. हां. सो हांव मागता, आतां इतलें आमी हें हांव रेजोल्युशनाक हांव हें मांडटलें, कित्याक फायदो कसलो हे पत्र्यांचो आनी कितें आमकां येणावर मेवतलो? कांयच ना. तेन्ना मागता सरपंचा कडेन, तुजो पावर तूं दाखय आनी हें काडून उडय.